हॅलो, गुड मॉर्निंग. हांव रमेश उलयतां, ओके, अंजुनसून. आनी हांव आहा हांगा वॉर्ड नंबर 142. ओके, आनी हांगा एक्चुली व्हिडियो काडपाचो कारण कितें, हांगासर पळय आमच्या आतां वाड्या वयले आसतात पळय थोड्यांचे चेडे आसना, कोण आसना, जाणटी आसता, तेंचो हजबंड बेडार आसता, कोण काडपाक आसना. हां, तुमकां खबर आसा न्हू, शेजाऱ्यांक खबर आसता न्हू, कोणाक कितें जालां, कोवीड जाला, कितें जालां, हॉस्पिटलान आसा. हांव तांकां कितें, आतां ती जाणटी आहा, तिका आतां लिफ्ट हांगा डिफरंट डिफरंट आसता, ती कशी वयतली आनी कशी वयर येतली तिका कळना, आं, जाणटी जाल्या म्हणून. कोणी तर हॅल्प करून, आतां तुमी इलेक्शनाचे मागीर पोटली हाडून दितात पळय, आं, कितें नाका आसतना. आं, तें आतां हेजे मातशें लिस्ट करात, तुमच्या गांवांनी कोण कोण ना, विलेजाचे. हांव एक्चुली पंचायतीक सांगता सगळ्या मेंबरांक, तुमी मातशी एक मिटींग करात, तुमच्या वाड्यांत पळयात कोण कोण, आनी इवन मायकल सराकूय सांगता. आं, हांगासर गरज आसा. आनी तिका आतां कोण कोणूय असो, आतां एग्जाम्पल हांव तुमकां दाखयता कोणाक, ओके, ती सांगतली नांव बीन, तिका एक चाय हाडटलो काय ना, गरम उदिकाचो हांगा प्रॉब्लम आसा. ओके, फ्लास्क फ्लास्क ना हांगासर, तिका फ्लास्क जावो. ओके, आमी हॅल्प करूंक जाय न्हू, सद्या तिका हांव हॅल्प करता. आनी सांगूंक सोदता की जे आयज काल म्हाका थोड्यांनी कॅश हाडून दिल्यात, ओके, आनी हांवें मास्क ऑर्डर केला, ओके, ते नॉन वेंटेड लास्ट हाजी हांगा शॉर्टेज आहा म्हणटात, ते हांव आसा काय ना खबर ना. हांवें थोड्यांक दिलें हाडून, ओके, कोणा कडेन कॅश आहा, तेंचे पयशे आहा पळय, तेंचे म्हाका पयशे दिवपाचे, कित्याक दुसऱ्यांक हांव एक्चुली नेडी आहा पळय, तांकां फ्री दितलो. ओके, आनी म्हाका कोणें कॅश दिला पळय, काल म्हाका थोड्या भुरग्यांनी कॅश दिला, ब्रो तुका खूब जाण आहा तेंचे नांवां सांगनाका म्हणलें, ओके, तांकां सांगूंक सोदता की हांव तुमचे पयशे नेडी आहा पळय तांकां यूज करता. ओके, आनी पंचायती हांकां तांकां सांगता तुमी मातशें हॅल्प करात. ओके, इलेक्शन मार एकाद एका तुमी हें करता न्हू, आतां सद्या तुमी लिस्ट करात, कोण जाणटी आहा पळय तांकां एटलिस्ट तरी हें करा. सद्या हांव तिका हाडटा, तिका फ्लास जाय, कितें जाय, हांव पळयता. वॉर्ड नंबर 142, बॅड 19. ओके, ती आजून नांव सांगतली, हिका आतां सद्या हांव करता, पूण एग्जाम्पल तुमकां एक दिता की तांकां हॅल्प करपाचें आसलें तांकां, पळय तांकां निडी आहा पळय तांकां हॅल्प करात. ओके, आनी कोण कोण लिडर्स आहात पळय, कसले कसले अध्यक्ष, आनी तांकांय सांगता मातशें हॅल्प करा, लिस्ट करात, बसल्यात न्हू घरा, बेकार आहात न्हू, मातशें लिस्ट करा, हॅल्प करा तिका. ओके, तिका कोण ना, चेडो ना तिका, आनी कोण ना, चेडू आहा ती लगीन जाल्लेलें आसा, मातशें हॅल्प करपाचें. ओके, आनी ती आपलें नांव सांगतलें, आतां सद्या तेका हांव हॅल्प करता. ओके, हांव कोणी पयशे दिला आनी हांव निडी आहा पळय तांकां हॅल्प करतलो. ओके, आई तुजें नांव सांग आनी खंय रावता तें सांग. उशा श्रीपाद सिमे पुरुषकर, व्हडल्यान सांग, उशा श्रीपाद सिमे पुरुषकर, कलंगूट, खोबरावाडा. खोबरावाडा, ओके, हांगा तुका त्रास जाता न्हू, म्हाका इकडे कोण कोण ना म्हण सांग तुका, म्हाका इकडे कोण हाडपाक कोण ना, जावय आहा तो आपल्या घरा कामांक वयता गावडो गव्हर्मेंटाच्या हितून. आनी काल त्याच्या भयणीचो भोय पिड्यार जालो, तो कोण ना आतां कितें कोण हाडून दिवपाचें कोणूच ना. तुका मदत जाय न्हू, हॅल्प करूंक जाय न्हू, मदत जाय आसली कोण पंचायतीन बीन हॅल्प कर, पंचायत खंयची तुका, कोण तर तुमचो अध्यक्ष कोण सांग, तो नांव सांग, दिनेश वॉर्ड मेंबर. हय सांग, वॉर्ड मेंबर नांव सांग, दिनेश सिमी पुरुषकर. ओके, आतां कोण ना, कितें हाडटलें जाल्यार, कितें वखद हाडटलें जाल्यार म्हाका कळना खंय खरो आसा, कितें चीट बरोवन दीत जाल्यार म्हाका कळचें ना खंय वयतलें म्हणून. आतां म्हाजो कोण हाडटलो चीट बरोवन दीत जाल्यार कितें वखदा. आतां हांव आसा गे त्रास जाय, सांग दुसऱ्यांक त्रास जावंक पावना म्हणून सांग, अशें त्रास जावंक पावना न्हू. आमी दोगी जाण, दोगी जाणटे चेडवटी गेले लगीन ते आपले घर आहा, घोव कामांक वयता, तो तरी कितें बाबडो करतलो, आं, आमकां पळयतलो, काम करतलो की आपले म्हाज्या भुरग्यांक करतलो. ओके, आयकल्यात न्हू, एका आतां हांव हॅल्प करता, म्हाका थोड्यांनी कॅश दिला, कित्याक म्हाजे कडेन कॅश ना, हांवें म्हाका जे कॅश गावले हांवें ते मास्क वेंटिलेटर मास्क हांवें ऑर्डर केल्लेले आसा, सांजचे येतले आनी सगळ्यांक सांगून दवरला, आनी इवन ह्यो व्हिडियो सगळे जाण सर्क्युलेट करा, कित्याक मास्का खातीर कोणाक मरंक पावना. ओके, ऑक्सिजन मास्क ते कळ्ळें न्हू, कितें जाता तें वारो ना जाल्यार, त्या खातीर तुमकां म्हणटा हांव तें हें करता. आनी सद्या हांव हांगा आसा, कोणाक हांगा हॅल्प करपाक जाय न्हू, मातशें येयात भायर, हांव हांगा आसता. ओके, हांव आजून न्हिदांक ना, काल येयला पळय न्हिदांक ना, कित्याक हांव घरा गेल्लो राती 12 पावलो, मयड्या मयड्या एक भुरग्याक एम्बुलंस ब्रेकडावन जाला, आनी ते कोण ऑनलायन नंबर घालता पळय एम्बुलंसाचे, घालतात न्हू, फोन उखलात मातशे, आं, नाल्यार उखली ना न्हू, नाल्यार घालूं नाका, तुमकां सांगता हांव, तुमची नांवां घेयना, परत सांगता, ते पोस्टर घालतात पळय, तुमी शो ऑफ करतात पळय, कितें तुमकां ते वायट दिसता, त्रास जाता न्हू, आनी म्हाका घरा कोणाकूय सांगता त्रास आसा न्हू, हांगा यात, हांव हांगा बसलेलो आसा. आनी आनी सगळ्यांक सांगता, तुमी हॅल्प करूंक सोदता न्हू, प्लीज हांगासर येयात, हांव हांगासर खाला येता, म्हाका भंय दिसता न्हू, हांव खाला येता.
आता हांव सद्या हांव हॅल्प करता उकडे म्हाका कोणी कॅश दिलेला हांव हांकां हॅल्प करतलो कित्याक क्लास जाय कितें जाय हांव हाडटलो आनी प्लीज इच्छा भशेन पंचायतीन मातशी इन्क्वायरी करा तुमी सगळ्या पंचायतीक सांगता गोंयांत जितके आसा पळय तांकांय सांगता कोणाक कसले त्रास जाता एटलिस्ट ती पळय ती जाणटी गो तिचो जोय जाणटो तो बेडार आसता आनी ती खंय नासतली तिका सकयल गेलो जाल्यार वयर येवपाक खबर ना आं हल्ले आनी ते नाका तेन्ना तुमी हाडून पडले दितात पळय ते स्टॉप तेची गरज ना आतां गरज आसा लोकांक ओके हांव रमेश अंजूनचो परत सांगता तुमकां हांव हांगासर आसा आतां वयतलो आतां मातसो वयता घरान न्हिदता दनपारा परत येता आनी परत सांगता ते वेंटिलेटर मास्क आतां येवपाचे आसा सांचे ओके थोडे येतले म्हाजे कडेन आसा तितके घातले आनी हाडला ते येतले कोणाकूय गरज आसा जाल्यार ह्यो व्हिडियो न्हू सगळ्यांक न्हू शेअर करात मातशें प्लीज ओके थँक्यू.